दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 26 तारीख 2024. भुरग्यांचो मोग करात. मुन्नेचें पुस्तक 13 वोड 12. बरो मनीस आपल्याची गिरेस्तकाय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पासून दवरता. भुरगीं देवाची एक व्हडतें बेसांव तुमच्या जिवितांत. तांकां तुमचे काळजांतल्यान खुशालकायेन तांकां खुशालकाय आनी आनंदान आसूंक दी. तीं तुजे सांगाता देवाक बोजूंक ओतम्यान आनी स्वतान बरोबर आसूंक जाय. आनीक तींच तुमचे जिवितान एक बरें बेसांव जावंक आसूंक जाय. एफेसकारांक बरयल्लें चीट 6 आनीक वोड 4 म्हणटा, आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तुमचे वागणुकेन राग येवसो करूं नाकात. शिस्तेन आनी बरे देखीन सोमयाचे वाट शिकोवन तांकां ल्हानसान व्हड करात. जीं कोण आपल्याच्या भुरग्यांचो मोग करतात पळय तांचे फुडाराचेर तांकां धास्ती आसतली. आवय बापाची जबाबदारी तांकां जेवण दिवन शिकोवण दिवनूच काबार जायना. तुमी तांकां जेजू क्रिस्ताचें देणें तुमी तांकां फावो करचें. तुमचें जिवीत ह्या भाशेन तुमी जियोचें की ती तुमचें देख घेवन ती जेजूच्या फाटल्यान चलोंक. आनीक तुमी तांकां तांच्या उत्मिकायेन देवभक्तीन तांकां वाडोवंक जाय. आनीक तें तुमच्या जिविताचें एक व्हडतें गिरेस्तकाय तांकां तुमी फाटल्यान सोडून वयतल्यान. पळय, कितलीं जाणां आयज तांकां भुरगीं नात, पूण देवान तुका ताच्या व्हडत्या दोळ्यान तुका हें भुरग्यांचें देणें दिल्लें आसा. स्तोत्र 127 वोड 3 आनी 4 अशें म्हणटा, भुरगीं म्हटल्यार सर्वेस्पराची देणी, कुशव्याचें फळ ताचें वरदान. जशें झुजाऱ्याच्या हातान आपलें बाण, तशें तुका तुज्या तोंडे पिरायेर पूत. पवित्र पुस्तक म्हणटा, भुरगीं म्हटल्यार पळय जैतुनाचें रोंपें कशें. आनीक जैतुनाच्या झाडाक पळय 2 खेरीत भाशेचे गूण आसात. तें सोंपेपणी नाश जायनात आनीक तांचे भितर तेल तीं सांबाळून दवरतात. तेल म्हटल्यार पवित्र ओतम्याचें एक खुणा जावन आसा. स्तोत्र 128 तशें म्हणटा, जैतुनाच्या फांट्या सारकीं तुजे भोंवतणी जेवणाक बसतलीं तुजीं भुरगीं. आनी हें दाखोवन दिता पळय तांचें ओतमीक जिवीत तें सासणीक आसतलें. भुरगीं पळय तीं ओजापाची खुणा. आनी इजाय पुस्तकान प्रवादी अशें म्हणटा 8 आनीक वोड 18, पळयात, आमी हांगा आसां. हांव आनीक म्हजीं भुरगीं सोरेस्परान म्हाका दिल्ल्यान तीं सियोन दोंगरार ठिकाण करून रावतल्यात. सौर शक्तीवंत सोरेस्परान इस्रायलाच्या घराण्यांक दिल्लीं खुणा आनीक वचुन्य आमी. आनीक दुसरे कोरिंथकारांक 8 आनी 23 ताचो निमाणो भाग म्हणटा, आनीक तांच्या विशीं आसा ते पवित्र सोबांचे दूत आनी क्रिस्ताक महिमा हाडटा तसले सेवक. देव पळय दर एक आवय बापायक एक जबाबदारी दिता आपल्याच्या भुरग्यांक प्रमाणीकपणान वाडोवंक. आनीक मुन्नेचें पुस्तक 22 वोड 6 म्हणटा, भुरग्यांक नीट वाट शिकय. जाणटो जाता पर्यंत ते वाटेवेलो तीं कोसोडची नात. आनीक मुन्नेचें पुस्तक 22 आनी वोड 15 म्हणटा, पिशापण तरणाट्याच्या काळजांत रोमला, पूण शिस्तीची बॉडी तें काडून उडयतली. मुखार 23 मुन्नेचें पुस्तक 23 आनी वोड 13 आनी 14 अशें म्हणटा, भुरग्यांक शिस्त शिकोवपाक फाटीं सरो नाका. तुवें ताका बडयेन मारल्यार तो मरचो ना. तुवें ताका वेळार बडयेन मारल्यार ताचो ओतमो पातालांतलो वाटायतलो. नियाळकोर हिब्रूंक बरयल्लें पुस्तक 12 आनीक वोड 9. आमचे सोयंबाचे खाशा बापूय आमकां शिक्षा दिताले आनी तरी आमी तांकां मान दिताले. तर आमकां जिवीत मेळपाक आमच्या सुर्गीच्या बापायक कितलो अदीक आमी मान दिवंक फावना जायत. आमेन. सकाळचें वाचप 2 सामुएल आनी 23 आनी 24. सांजचें वाचप
लुकाचे सुवर्तमान अवेस वोड 19 वोड 1 ते 27 सुरेश पुराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.